पावसान माती कोसळत जाल्यार हॅलो एवरीवन, वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल. आयज आमी येयल्या कुळागरान पणसुलां काडपाक. घरे तळपाचें आसा आमकां, सो आमी पणसुलां काडपाक येयल्या. लागीं राव नाका येच्या. पणसुलां इथं वयर आसा, सामकी वयर. लास्ट 2 पणसुलां उरल्या आनी हांगा माडयेर चडला पप्पा. एंड थंयच्यान मागीर किल्ल कातण्यान वडयतलो. पळोवया कितें जाता तें. पयस राव रे, थंयच पडटो रे ती सकयल. हो, तू पयस रावलो मरे. डिशक्याव डिशक्याव डिशक्याव. 1 2 1 2 एंड किल्ल कातणे इज सामके लागलेले आसा. एंड पडले पडले पड गया. एंड सेकंड वन. 1 2 एंड oh no. एक पणसूल पडले हांगा. एंड द अदर वन वेर इज अदर वन. ओके, ये रहा. पप्पा देवता पळय. जाली 2 उरले दिसता लास्ट. यात तू. सो पणसुलां काडली एंड आमी वयता आतां घरा परत. एंड पणसुलां आमी फाल्यां सकाळी फुडें उठोन तळटली. फाल्यां सकाळी बेगीन उठचें पडटलें. फक्त 2च पणसुलां आशिल्ली लास्ट. आनी हमाली हाडला हें एक पणसुलां व्हरपाक. एंड सी वो फाटल्या दिसांनी तुमी रील पळयला आसतलो. हेका सगळीं पणसुलां लागलेलीं आनी आतां एक सुद्दां पणसूल ना, सगळें काबार. थँक यू सो मच पणस बाब फॉर गिविंग अस सो मेनी पणसुलां. एंड अयांश गेलो पप्पा वांगडा पयलीं आनी आमी आतां वयता. मातशें काम आशिल्लें तें केलें एंड आमी आतां चल्लीं. आनी आतां हांवूय बीन बरें फास्ट चलपाक लागलां हांगा. पळया हांव कितलें फास्ट चलता तें. वर्साची लास्ट 2 पणसुलां आमी फाल्यां फ्राय करतली सकाळी उठोन. आतां सांजची आमी येयल्या 6:30 पणसुलां व्हरपाक. एंड फाल्यां तुमकां फूल प्रोसिजर दाखयता हांव, कशी आमी तळटा, कशी कितें करता. आनी इतली क्रिस्पी आनी टेस्टी कशी जाता ती तेवूय हांव तुमकां दाखयतलें फाल्यां सारकें. बिकॉज फाल्यां 2च आसा पणसुलां, चड व्हडलेशें कांय आसपाना. सो व्हिडिओ काडपाक शकता हांव. सो हांगा दीस पळया कसो. आनी कुळागरान सगळें काळू काळू, कांयच कळना दीस जाता काय रात जाता म्हणून. सगळें झाडां. ही आतां कुळागरांतल्यान भायर सरलीं आमी. एंड वो रोड. सो गुड मॉर्निंग ऑल ऑफ यू. सो आतां आमी सकाळी फुडें उठली आनी लेट जालो आयज उठपाक मातसो. आनी पणसुलां पळयतालीं, एक पणसूल पिकला खंय. सो आमी एकूच पणसुलाची घरा तळटली. एंड आतां हांव सकाळ फुडें उठतनाच पयलीं भायर येयल्या गार्डनान पळोवपाक म्हाजे गुलाब इतले बरे फुल्ल्याक. वाव वाव वाव. आनी उदकान भिजोन कितले बरे दिसता गुलाब. फोटोग्राफी बीन केल्यार मोबायलाचे कॅमेरा वयल्यान बरे दिसतले.
पोंचूल पोंचूल खा घाल कोथिंबीर केल्ले आसा कितें खावपा जाय सांग मरे खंय रे पयशी पोंचून खातलो ही बुजेल्ले अरे निवॉनी हय खा आनी कशें लागते सांग म्हाका बरें लागता कुरकुरीत लागता आ सांग मरे This one is पिकलेले पोणसूल महेश खातलो See how much we have done Wow Wow ते आम्ही आज फ्राय केले इतले ओ चॅनल सबस्क्राईब करा म्हण व्हिडिओ लाईक करो अयांच्यान घर येतोळे रे हय टाटा बाय बाय